म्हजें नांव रिशिता पर्येकर. हांव गोंय विद्यापीठांत कोंकणींतल्यान एम ए करतां दुसऱ्या भागाक आसा. कोंकणी ही खूब आमची भास आसा आनी कोंकणी खातीर आमी कितें तरी करपाक जाय. कोंकणी ही गोंया पुरतीच आसा, तिका आमी जगाच्या मर्यादेचेर पावोवंक जाय. आनी हांव मागता सगळ्यां लागीं कितें जालें, आपणें जें गोवा बद्दल गोवाचें जें कल्चर आसा तें जे हेर लोकांक खबर ना ते तुमी विकिपिडियाचेर येवन घालचे आनी विकिपिडियाचेर घालचे. आनी त्या खातीर कोंकणी विकिपिडियाचेर जी फॅक्ट्स जी इन्फॉर्मेशन आसा ती घालतकच ती आख्खे पुराय संवसाराक कळटली आनी कोंकणी ही सुपुरली भास जगाक पुराय जगाक कळटली.